दारात पार्क करून दवरलेली स्कूटर उकलून वरून रानात उडोवपाची घडणूक ठाणे गोळावले 70त उक्ताडार येयल्या। स्कूटरीची मोडतोड केल्या। स्कूटर धनी विशाल चारीक सकाळी स्कूटर घरासावन सुमार 500 मीटराच्या अंतरार झोपांनी सापडली। गावात अशे तरेन दारातली गाडी उबारून व्हरून मोडतोड करपाची घडणूक खंय पयलेच खेप घडल्या, थळावे सांगतात। गावात अनोळखी लोक भोंवताले अशेही उलयतात। वाठारात लायटी नात, सगळो लोक दुचाकी आपापल्या आंगणातच दवरतात। परत अशे जावचे न्हू म्हण पुलिसांनी गस्त घालची थळावे मागतात। पळयात हांगासर म्हाजी गाडी रातचे 12 हांव दवरलेली। सो सकाळी जर मॉर्निंग उठ्ठा जाल्यार म्हाजी गाडी नसली। सो म्हाका हांवें इन्वेस्टिगेशन म्हटल्यार गांवांत भोंवन विचारलें घराघरांनी कोणाक सायटीन शेजारीक म्हाजी गाडी आहा दिसली तुमकां जाल्यार म्हाका कोणी अशें सांगूंक ना की अननोन पर्सन गांवांत भोंवता खंय अशें एक न्यूज कळ्ळें म्हाका, गजाल कळ्ळ्या। आनी सोदली तर जाल्यार गाडी म्हाका हांगासर दिश्टी पडली सकाळी मॉर्निंग येवन। घरा कडसून एक 500 मीटर सुमार आहा डिस्टन्स। गाडी कितें केला? गाडी तेणी टोटल सीट बी उकळून काडला, डॅमेज केला, तेजे वयर फातर आपडला तेजे वरती, प्लस तेजे सगळे भितरले पार्ट्स आसले ते तेंच्यांनी काडपाचो सगळो हे केला। म्हणजे कितें म्हणटा चोरयेचो प्रयत्न जाला काय? चोरयेचो प्रयत्न आनी तेंचे कितें इंटेन्शन ते हांव नकळो, कित्याक ते गाडी सद्या हाडून तेंच्यांनी हांगा सद्या उडयल्या। जर चोरयेचे ते इंटेन्शन आसले जाल्यार ते कितें गाडी डॅमेज करून व्हरता आसले न्हू। आनी बाकीच्यो गाडयो आसा गांवांत भरपूर? बाकीच्यो गाडयो आसा, अश्योच आसता गाडयो, आमच्यो भायरच आसता चडश्यो गाडयो। तशें कोण तशें गिलो बी करना, हेज्या पयलीं केन्ना अशें घडोंक ना। आनी मातशें लायटी ना हांगासर गांवांत कितें ना, आनी काळोख आसता सद्या तशें कोणाची तोंडां फेस कशें दिसा बी ना। अननोन पर्सन भोंवता, ते स्कार्फ बांदता आनी कितें कितें अशें भोंवता। अशें केन्ना घडोंक नासलें आमच्या गांवांत। आनी एक जर आमच्या वाड्या वयले कोण तरी भायले भुरगे अशें कोण तरी आसात कळ्ळें, तर तांकां म्हणजे कोण तरी पुलिसान जाल्यार आनी कोण जाल्यार हें करपाचें। आनी सपोज आमची गाडी हें खळेच आसता आनी खंय आसता ते फाल्यां सकाळीं कोणें आनी दुसरो हाड लावंक शकता। 4 व्हिलर आसता कोणी गाडी ते कोण डॅमेज करूंक शकता। तेन्ना कोणाची इंटरनेट म्हणजे कोणी कंप्लेंट जाली जाल्यार पुलिसांनी मातशी इंटरनेट दिवपाक वचप आनी गस्त बी वाडोवची अशें गस्त वाडोवपाची, नाल्यार बाकीची लायटीची काय काम आहा ते मातशें वाडोवन दिवपाचें। टायमाराची कांय सोय ना हांगासर आमच्या गांवांत, आनी कोणी काय केलें तें आमकां कळपाक ना। तेन्ना मातशी सोय करपाची। ही गाडी आतां पयलीं आसताली कशें डॅमेज केला ती, पूण हेच्या फुडें अशें गजाली घालपाचें न्हू। तेन्ना मातशें हांगासर खबरदारी। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, जवाहर बर्वे आनी वैष्णवी साळगांवकार।